देव बरो दीस मगतां तुमकां समेस्तांक मुगाळ भावना आनी भयणीनो आयच्या पयल्या वचपांत द्वितीनियम बुकांत अवस्वर चवथी वळ आमकां वाचूंक मेळटा. आयक इज्रायला सर्वेस पोर एकलोस आमचो देव सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळे तुजे सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. आमकां हो अवकाश सुमयान दिला. हो थोडो वेळ सुमया सुवें करसूंक सगळ्या काळजान आत्म्यान मनान सक्तेन ताका आराधन करूंक. तर आमी दिमी गेल्या बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आराधन करून गावया. बापाक नमान करता, जेजूक नमान करता, आत्म्याक नमान करता. बापाक नमान करता, आमकां समर्पिता, मोग तुजो करता. Father, we adore you. Father, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Jesus naman karta, amkan samarpita, mog tuso karta. Jesus, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Atmyak naman karta, amkan samarpita, mog tuso karta. Spirit, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. हम दोनों हाथ उभारे आने मनी हालेलुया. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. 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 गडी भरू भो पवित्र सक्रामेंतांच्या सुमयाचेर आमची दिश्ट गेल्या. सगळ्या काळजान सगळ्या आत्म्यान सक्तेन सर्वेस्पराचो आमी मोग करूंक फावो, ताका आराधन करूंक फावो, ताका नामान तो सुमी म्हणून वळखूंक आमी फावो. आयचें किर्तन आमकां वाचूंक मेळटा. किर्तन 18 पयली वळ. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां,
तुनसू म्हजें बोळ. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां, तुनसू म्हजें बोळ. पळय मगाळ भावना आनी भयणीनो, देवाक स्तुती करची, देवाक आराधन करचें म्हळ्यार देवाचो मोग करचो जावन आसा. आनी देवाक स्तुती करूंक कारणां जायतीं आसात, पूण एक विशेश कारण आनी पयलें कारण जावन आसा देव कोण म्हणून वळखून आमी करचें. हू इज गॉड फॉर मी. देव म्हाका तुका कोण म्हणून वळखून आमी ताची स्तुती करची. ह्या घडये देवाची स्तुती आमी करया. तो कोण म्हणून वळखून ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत जर आसचो तो सुमी, तो देव म्हाका आनी तुका कोण जावन आसा. आनी सुमेस्तांक तो देव कोण म्हणलें वळखून आमी स्तुती करया. एक घडी भर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. कितें सक्कड आमकां देवा विशयान कळीत आसा आमच्या मतीक हाडया. तो देव ह्या सक्रामेंतांत जर आसचो, उंड्या रोवपाक आल जाल्यार तो देव देवांचो देव, रायांचो राय. तो आमचो धनी, आमचो सुमी सोडवोनदार. तो आमचो वैज, आमचें दायज. तो आमचें बोळ आनी खडाप. तो देव दयाळ, मोगाळ आनी काकुलदार जावन आसा. तो देव रागार जावं कुसवकास. तो तसो विश्वासी मोग आमकां कळीत करता. ताचें विश्वासीपण ससनाक तगता. तो सुसनीक जावन आसा. ताका साध्य म्हणलें कितेंच ना. तसो मोग करतल्यांक तो केदींच सांडून घालिना. ताका आराधन करचें आमकां, ताची स्तुती करचें आमकां कितेंच तो उणें करिना. तो रचणार, पोसणार, सांबाळणार देव. तो मोगाळ बाप. तो बुजवंदार, तो शिकोंदार जावन आसा. इतलो खलतो आनी इतलो बरो देव आमचो. आमची दोनी हात आमी त्या सुम्या मुखार उबारया. तो कोण म्हणून आमी वळखून आमचे दोनी हात आमी उबारया. दोनी हात उबारून एक घडी निरंतरी देवाक अर्गां दिवया. तो कोण म्हणून ताका आमी सांगया. तो देव म्हाका आनी तुका कोण जावन आसा म्हणून ताका आमी कळीत करया. दोनी हात उबारून एक घडी कितें सक्कड आमच्या मतीक येता देवा विशयांत, ते आमच्या सुम्या विशयांत, तें सगळें आमी उसारया, परगटया आनी म्हणया हालेलुया, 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 हालेलुया. निरंतरी तो देव कोण जावन आसा, कितें जावन आसा तो देव. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. वय सुम्या तुमचो देव, देवांचो देव, रायांचो राय, वैजांचो वैज, तुमचो धनी, सुमी सडवंदार सुम्या, तुमचो इश्ट जावन आसाय. पदवी तुका फावो सुम्या, वाखणी तुका फावो, गुलाब तुका फावो. तूं दयाळ, मोगाळ आनी काकुळदार देव. तुजो मोग ससनाक तगता. तूं सदांच विश्वासी जावन आसाय. तुका साद म्हणलें कितेंच ना. तूं म्हजो रचणार, पोसणार, सांबाळणार देव. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया लॉर्ड. थँक यू लॉर्ड, थँक यू जीसस. अर्गां तुका जावं, होगलाप तुका जावं, महिमा तुका जावं, स्तुती तुका जावं सुम्या. तूं खलतो आनी भोव व्हडतो देव जावन आसाय. हालेलुया, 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 हालेलुया. थँक यू लॉर्ड, थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हडसिल्लो तूं जावं, तुजें नांव सदैव जावं सुम्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. थँक यू जीसस, थँक यू फादर, थँक यू लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आमच्या देवाक स्तुती करया, तसो मोग करया आनी गावया गीत. देवा बापाक महिमा, जेजू सुम्याक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. H24 पेज 84. H24. ताळयो पेटून सुंदरसान देवाक आमी अर्गां दिवया. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रात्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रात्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. व्हडा संतोषान, व्हडा आनंदान आमच्या देवा, आमचो मोग करच्या देवाक आमी मोग करया, ताची स्तुती करया, ताका नावाडया.
मोठा संतोषान वरत्या दळबारा मोडा संतोषान वरत्या दळबारा देवा बापाक स्तुती करून गावया महिमा देवा बापाक स्तुती करून गावया महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्रात्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्रात्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा निरंतर आमी मोगामय पसान खऱ्या भावर्थान आमच्या समयान देवांश देवाक रायांश राया बाबा खुदाक पवित्रात्म्याक महिमा दिव्या ताका महिमा फावो ताका स्तुती फावो मोगामय पसान खऱ्या भावार्थान मोगामय पासान खऱ्या भावर्थान जेजू सोम्या खोगळी कुसान करया महिमा जेजू सोम्या खोगळी कुसान करया महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्रात्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्रात्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा निरंतर मेरगन व्यांत देव कोण म्हणलें वळखोनास आनी तांचे सगळे आज सांगसर सबार ते सवाम कायल्यान अर्गां होगळा बच्ची अर्गां दिवंक विसारता सबार जाणां तांकां देवान बरें केल्या देवाचे विश्वास पोवन आनी मोग देवान तांच्या जिवितान कळीत केला आमच्या जिवितान देवान जायते उपकार केल्ले आसात सक्कड उपकार आमी नियाळ्या प्रत्येक तरान आमी अर्गां दिता आवाज जल्म दिवसाचरण करचरी एका भाव भयणी खातीर प्रत्येक तरान विक्टर मस्करेनस बायंदर प्रज्वल स्टॅलन डिसोजा 14वा जल्मा दिवस जेनेल डिसोजा दहिसर बेन जॉन दीपक डिसोजा रोमियस डिसोजा मैंगलोर सेबास्टियन डिकुन्ना वलेंसिया हांचे सवय अर्गां होगला बच्ची ते सवा आसात कॅरोलिन रेचल डेसा दोआ कटार सुनीता मरिया डिसोजा एवरेस्ट कोएलो बड़कुंजे ललिता राजशिकार रोनाल्ड सविता फर्नांडिस कुंटल नगर नताशानी आदित्य मरिया डिसोजा हळे अंगड़ी एल्वीरा डिसोजानी कुटा मुडुपी जोसेफ पिंटो कोल्हापुर मोंती लोबो बेंगलोर लॉरेन्स स्मिता डिसिल्वा बेंगलोर ह्या बाबींनी सगळें मेळोन आमकांय सुमयान आमचे थंय मोग दाखयला आमचे थंय जायते उपकार सुमयान केल्यात आमी मागच्या की चिंच्या की चड बऱ्यांतलें बरें देवान आमकां दिलां देखून ताका आमी महिमा दिव्या गव्या मधुर संगीतान रंगीत गायनान पवित्र आत्म्या कडसून आमी दिव्या महिमा तळी पटोवन मधुर संगीतान रंगीत गायना मधुर संगीतान रंगीत गायना पवित्र आत्म्या कडसून आमी दिव्या महिमा पवित्र आत्म्या कडसून आमी दिव्या महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक हालेलुया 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 Hallelujah, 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 sumyargantuka, hoglap tuka, महिमान तुका, मान तुका, स्तुति तुका, वंदन तुका, सरपद वेदरानी वरत्या देवा सरोगलाप मान पावस. Praise you, we thank you, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hırsillo tu sam, cenam sadem sam.
तूं भोव दयाळ काकुळदार मोगाळ स्मी आमचें थंय उदार तूं जालाय आमकां आशिर्वादीत केल्याय कृपा तूं दिताय बेसांवां वताय तुका जावं महिमा तुका जावं स्तुती होगळा स्म्या हालेलुया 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 दुदिनियम पुस्तक अवस्वर 34 शिवाय ह्या आराधनाच्या पयलें उचारली प्रत्येक पटी आमी आयकुया आयक इस्रायला सर्वेस्पोर एकलोस आमचो देव सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळे तुजे सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर मगाळ भाव भयणीनो सगळ्या आत्म्यान काळजान सक्तेन देवाचो मोग करचें म्हळ्यार कितें जावन आसा जो आमच्या पहिल्या पत्रांत अवस्वर 5:3 वोळ आमकां स्पश्ट करता द वर्ड ऑफ गॉड देवाचें उतर सांगता पहिल्या पत्रांत जो आमचें 5 अवस्वर 3 वोळ आमी देवाचो मोग करचो म्हळ्यार ताचे उपादेश पाळचे ताचे उपादेश तितले कठीण न्हय आनी जेजूनी सांगलां जो आमच्या वांजेलांत अवस्वर 14:15 वोळ जॉन 14:15 जेजू म्हणटा तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश तुमी पाळटल्यार देवाचो मोग करचें म्हळ्यार देवाचें उतर पाळचें देवाचो मोग करचें म्हळ्यार देवाचे उपादेश पाळचे आनी उपादेशां पैकी व्हडतो आनी श्रेश्ठ उपादेश जावन आसा पयलो उपादेश एका निजा देवाक मान दी यू शॅल हॅव नो अदर गॉड एका निजा देवाक मान दी आनी हांव पातयेतां ह्या रितीरेच्या मिसावांत आसून आज म्हज्या मनांत काळजांत आज कंसलां पयलो उपादेश आनी चवथो उपादेश आमी पडल्यार आमकां बेसांवां मेळटात देवान ताची बेसांवां उपादेशाचेर बांदल्यात आनी तो पयलो आनी चवथो निजा देवाक मान दी आनी आवय बापायक मान दी एक देवाचो मोग पेल्याचो मोग हे दोन उपादेश पडल्यार आमची बेसांवां आमकां सुखानांत कितें सक्कड देवान बेसांवां आमकां बसायल्यान पवित्र पुस्तकांत ती सगळीं आमकां मेळटात पूण केन्ना हे दोन उपादेश आमी मोडल्यात थंयसर बेसांवां कडकळ जाता देखून आज पयलो उपादेश सगळ्या काळजान मोनान आत्म्यान देवाचो मोग कर म्हळ्यार निजा देवाक मान दी देवाक पयलें स्थान दी देवाक आद्यता दी देवा शिवाय दुसरें कितेंच तुवें दुसऱ्या कोणाकय पयलें स्थान दिवचें न्ही जावं पयशे जावं काम जावं संबंद जावं वस्तू जावं कितेंय संगती जावं कोणाकच देवाचो जागो दिनाय आनी आमच्या घरांत पयलें स्थान देवाक आसा जंय आनी आमच्या घरांनी जाग्यांनी देवाक न्हय आशिल्लें कितेंय आसूंक नजो थोड्यो संगती आमी क्रिस्तांवां जावन दवरता जावं कितेंय आमकां लक येता म्हणून आमी दवरचें आसा आनी आमी सांगचें आसा थोडे बडी मस्त बडी आमी म्हणटा वी आर लक्की पीपल फादर आय एम लक्की न्हय आमी जिव्या देवातावन आशिर्वादीत जाल्ली पडसा वी आर पीपल ब्लेस्ड बाय द लिवींग गॉड जिवो देव खरो देव आज तो कोण म्हणून आमी वळखोसो आमी स्तुती करचो आमी आराधन करचो देव ताका दिवचो जागो आनी ताका समान वसनांतलें घरांत हाडिनाय जावं थोडीं लाफींग बुद्ध दवरतात थोडीं लक्की प्लांट दवरतात थोडीं घरांनी वा तांच्या कुडींत न्हेसतात जावं मुदी त्या मुदयेन फातर जावं पांयाक एक नाडो पेंकडाक घालें कोणाक सरशीं वेचें आनी कितेंय हाडचें आनी दवरचें तें पातयेवचें निजा देवा विरोध वेचें आनी अशें आमी आमची बेसांवां होगडायता पूण देव आमकां आपयता सगळ्या मनान काळजान देवाचो मोग कर हें कितेंय घरांत हाडनाका असलें कितेंय तूं न्हेसनाका असलें कितेंय करनाका तर ह्या घडी आमी मागे आमचें समर्पण करया आमकां जेजू पुरो जीजस इज इनफ जेजून आमची सोडवण केल्या खुर्सार कुरपे वयर करपा आमकां जोड दिल्या आनी ती आमचें थंय वळोवन दी आमच्या घरांनी वळोवन दी दोळदांपी आमकां भावना आनी भयणीनो विधेयपणा खातीर जायतीं बेसांवां सुमयान बसायलां हे घडी कोणाक ह्या घडी भोगता देव प्रेरीत करता दिंबी घालीजे दिंबी घाल मागा एक देव
सगळ्या काळजान मनान सक्तेन तसो मोग करचो, ताचे उपादेस पाळचे आनी बेसांवान जोडची. आमी दिमी केल्या मागया सुम्या सुम्या आमी आसच्या आमी कोणायकी पयलें स्थान दिना जावच्याक तिलां तर तें सगळें ताका भेटोवन समर्पण करून ताची काकूळट मागून मागया. सोमी पुरो, सोमयाचे उपादेस पुरो, ताचें उतर पुरो. सोमी आमकां बेसांव दिवचो, ताच्या घरा आमी रावया, ताचें उतर आमी आयकुया, ताचे थंय आमकां संपूर्ण बेसांवां मेळटात. ऑल ब्लेसिंग्स सगळें मेळटा. आज कितेंय तत्वार आसात भेटोवया. कसले आमचे कश्ट, कसले आमचे तत्वार, कसली पिडाशिडां आमच्या घरांनी जाग्यांनी आयल्या, कित्याक बेसांवां नात, सगळें ताका भेटोवया. आमचीं घरां, आमचीं कुटुंबां मोगाच्यांक सगळ्यांक भेटोवन आमी सांगया, एक निश्चय करया, सगळ्या काळजान मनान सक्तेन तसो मोग करतले हांव म्हणून. आमचो निश्चय सोम्याक भेटोवन ताची बेसांवां जोडूंक आमी आयतीं जावया आनी म्हणया, सर्वेस्पराची गरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. I30 I30 5 125. सर्वेस्पराचे गरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. सर्वेस्पराचे गरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. एक सेकाशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजुरायाक मेळोंक जाय. एक सेकाशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजुरायाक मेळोंक जाय. पळय आमची आशा जावं सगळ्या मनान काळजान सक्तेन तसो मोग करचो, ताची बेसांवां जोडची. तर आमचे कश्ट, आमची पिडाशिडां तो काडता, ताणें काडल्या कुर्सार आज ताका भेटोवया. तो आमकां बेसांव दिवं, आशिर्वादीत करूं मागता आमी. महेश कारकळ, रेवळ फर्नांडीस, कुंटल नगर, शर्लिन वास थाने, सुबार भाव भयणी हांगासर तेसांवां धाडिल्लीं आसात, तांचीं तेसांवां मागणी आमी भेटोवन मागया. सर्वेस्पराचे गरी राग मोसोर ना, सर्वेस्पराचे घरी हगे झगडे ना. सर्वेस्पराचे घरी राग मोसोर ना, सर्वेस्पराचे घरी हगे झगडे ना. सर्वेस्पराचे घरी पिडा शिडा ना, सर्वेस्पराचे घरी खंत दुख ना. सर्वेस्पराचे घरी पिडा शिडा ना, सर्वेस्पराचे घरी खंत दुख ना. सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. एक सेकाशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजुरायाक मेळोंक जाय. एक सेकाशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजुरायाक मेळोंक जाय. मागीर आमी मगाळ भावना आनी भयणो चक्कड सुम्याक भेटोवन दिता आसतना आमचीं घरां, आमचीं कुटुंबां, आमची मोगाची कोणी पिडेंत आसात तर, कश्टान संकश्टान सांपडल्या, खंयतरी दुखांत आसा, सबार तत्वार आर्थीक समस्ये फुडें शिकंत, कसल्याय वायटाक संकश्टाक कोणूय कितेंय केलां म्हणून दुबाव वा कितेंय आमचे विरोध कोणूय केल्ले आसा तर सुम्याक भेटोवया आनी मागया, ताच्या नांवान सुटका मागया. ताच्या रक्तान आमचीं घरां, आमचे जागे, आमचीं कुटुंबां समेसां आमी संरक्षण वा अभिषेक करूंक मागया. त्या रक्तान ताणें आमकां सुटका जोडून दिल्या, बेसांवां दिल्या, कृपे वयर कृपा आसती देव आमचे थंय, आमच्या घरांनी जाग्यांनी कोणा खातीर मागता हांव तांचे थंय. आनी प्रत्येक जाणां आस कोणी अंतरलेलीं आसात आमच्या कुटुंबान, दुखान खंतीन बुडलेलीं आसा, सगळ्यांक भेटोवन आमी मागया. आमी उडास करता वास उलगत आत्म्या खातीर मागणें विचारलां. शांती नरोना कुवैट, सिल्विया डिकोस्टा कुवैट,
तशेंच सेवरीन फ्रांसीस डिकोस्टा किरें, सुनील मस्करेनस तसोत्मो, सानियो डी सिल्वा, कोसिस तावरो बचपे, क्रिस्टिना आणि सिल्वेस्टर लोबो मारोल, जोसेफ डायस त्रासी, जोसेफ डिसोजा बोंदेल, मैनुअल एंड जोसेफ डिसोजा मुदरंगड़ी, जोसेफ पिंटो दुबई, सिसिलिया अल्फोंसो कांदिवली, तेरेसा क्वाड्रस पेर्नाल, जसिंता कुटिन्ना पुत्तूर, दुल्सिन रोनाल्ड पेरेरा बाइंदर, फिलोमेना आल्बर्ट रोड्रिगस ताने, बैप्टिस्ट मस्करेनस पेरम्पल्ली, लॉरेंस मस्करेनस ताने, जेफ्रियानी एनी मस्करेनस ताने, स्टैनी मस्करेनस ताने, कुटमानंतर लंबसोत मग्ने विसारता, मेलविन मस्करेनस ताने, स्टेला सराव ताने, सेवरिन डिसोज कुंदापुर, कुटमानंतर लंबसोत मग्ने विसारला, हिलरी पिंटो ओसूर हुबाळे, पॉल पिंटो नागोरी, सिलिन डिकोस्टा बाइंदर. या बाबाने सुम्याक समर्पण करूया. तर सुम्याचो संतोष मोग एक कोडानंद आमचें हरी एक लांग तो लाभो म्हणून आमी मागया. सर्वेस पोराचे घरी संतोष आसतलो, सर्वेस पोराचे घरी मोग आसतलो, सर्वेस पोराचे घरी संतोष आसतलो, सर्वेस पोराचे घरी मोग आसतलो, सर्वेस पोराचे घरी एकवट आसतलो, सर्वेस पोराचे घरी आनंद आसतलो, सर्वेस पोराचे घरी एकवट आसतलो, सर्वेस पोराचे घरी आनंद आसतलो, सर्वेस पोराचे घरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय, सर्वेस पोराचे घरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय, एक सेकाशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजुरायाक मेळोवंक जाय, एक सेकाशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजुरायाक मेळोवंक जाय. हालेलुया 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 हालेलुया. आमचे हात बांद स्तुती करया. सुम्याची बेस्ट सवा ताणें बसयलेली विधेयपणा खातीर आमचेर आज आमच्या समर्पणाचेर सुमी आमी मागता. Bless us in your mighty name, sanctify us through your precious blood, fill us with your Holy Spirit, Lord, in the name of Jesus. May we be blessed, may be healed and delivered from every evil, every harm, every sickness and every problem in the house, land and our relationship be set right in the name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गान तुका स्मेह ग्राम तुका महिमा तुका स्तुती तुका वंदन तुका सावडसिल्लो तूं जावं तुजें नांव सदैव जावं. Praise you Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. तकलीफ गावन सुमेच्या आशीर्वाद सोन घेवया. प्रवेश गीत आमी खडिया दैवी गायन अपकांत A8 पेज 22. Nove gitami nawaryami amcha somya वंदन ताका भक्तीनामी हर्षियामी आमच्या राया कृत्या सोम्याची निजागिवीची महिमा ताची करतामकां विस्मी
पृथ्वी दिनवासता ताची वळविकाय प्रस्नावा कंतान ताची बळवंकाय नव्या नोवे ये गीतामी नावड्यामी आमच्या सोम्या वंदन ताका भक्तीनामी हळसियामी आमच्या राया. हरी एक सणवार मरी एक समर्पिल्लो दीस जावन आसा देखून मरी एक मानकन ह्या मिसाचें पवित्र बलिदान आमी भेटोवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवय आसूं. क्रिस्ता ते मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, हांव पयल्या कुंभगाराक तयारी करून आसतना आमकां कुंभगाराची दोतोर शिकयल्ल्या टिचरीन एक फावटी अशें सांगलें जावन आसा, देवान आमकां कित्याक रचलां म्हणून. देवान आमकां रचलां ताचो मोग करूंक आनी ताची सेवा साकरी करूंक म्हणून. आनी होच संदेश आमकां आयच्या पयल्या वचपांती आयकूंक मेळटा. वय इस्रायली घरांक मेळिल्लो हो आदेश देवाचो मोग करूंक, कित्याक देवान तांकां इजिप्ताच्या गुलामपणांतल्या राखल्या खातीर आनी सर अडखळी आनी अणवरांतल्या राखल्या खातीर ताणें देवाक मान करूंक जाय, देवाचो मोग करूंक जाय. आनी ह्याच एका निजा देवाचो आमी काळजांतान मोग करूंक जाय, कित्याक ताणें आमकां राखलां आनी आमकां सांबाळलां. एका निजा देवातय आमचो भावार्थ आमी उणो केल्ल्या खातीर पश्चाताप पावोन आमी सकट सांगता म्हणया, हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान सारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. होमचो अपराध, होमचो अपराध, होमचो व्हड अपराध. ह्या पसत बग्यो सदां सांकवार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनातिकारात म्हूण प्रार्थना मागता. पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूळट सोम्या काकूळट क्रिस्ता काकूळट क्रिस्ता काकूळट सोम्या काकूळट सोम्या काकूळट. प्रार्थया. सर्वेस्परा देवा, भोव भाग्यवंत अंकवार मरयेक आज आमी भक्तीन वंदिता. जशी तिका तुवें कृपेन भरली तशी आमकां तिचे विनवणेन दिसान दीस अदीक अदीक कृपेन भर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजो क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. द्वितीय नियम पुस्तकांतले वाचप. मोयसे लोकां लागीं म्हणालो, आयक इस्रायला, सर्वेस्पर एकलोच आमचो देव. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या शक्तीन सर्वेस्पराच्या देवाचो मोग कर. ही आज हांव तुका फरमायता ती उतरां तुज्या काळजान कंसून दवर. तुज्या भुरग्यांक ती परत परत सांग. तूं घरांत बसून आसतना वा वाटे सोडून आसतना, तूं न्हिदतना वा उठतना ती तांकां सांग. ती तुज्या हातांत एक कुणा कशी बांद आनी तुज्या कपलाचेर एक श्रृंगार कसो उमकळय. तुज्या घरच्या दरवटांचेर आनी शहराच्या दरवटाचेर ती बरोवन घाल.
स्वर्गस्पर आपूण तुका दितलो म्हूण ताणें तुज्या पुर्वजांक अब्राहमाक इजाकाक आनी जॅकबाक बसयलो देशांत तुका व्हरतलो तेन्ना म्हणजे तुवें बांदूंक नासल्यो व्हड आनी सोबीत शारां तुवें पुजोवंक नासल्या वस्तूंचेर भरलेलीं घरां तुवें कोणूंक नासल्यो बांयो तुवें रोमक नासले दाकाचे आनी जैतुनाचे मुळे असले देशाक तुका व्हरतलो तेन्ना आनी थंय तूं खावन दोदोश जातलोय तेन्ना तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो सोडिल्लो सर्वेस्पराक विसरनाशे शेत्राय घे सर्वेस्परा तुज्या देवाक भिवन चल ताची सेवा कर आनी ताच्या नांवाक शपथ घाल देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार श्लोक सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता तूंच म्हजें बोल सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता तूंच म्हजें बोळ हांव तुजो मोग करता सर्वेस्परा तूंच म्हजें बोल सर्वेस्परच म्हजें खोडाप म्हजें बुरज आनी म्हजो सोडवणदार श्लोक सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता तूंच म्हजें बोळ म्हजो देवस हांवें आस सोदूंक वेचें खोडाप तोच म्हजें ढाल म्हज्या स्वरक्षणाचें शिंग आनी म्हज्या भद्राचें कोटे ताका जावं मान महिमा कित्याक हांव तुका उलो मारिना फुडें म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो तूं म्हाका निवारता श्लोक सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता तूंच म्हजें बोळ सर्वेस्पस म्हजें खोडाप तो सदैव जावं ताका तारण दितल्या देवाक महिमा जावं आपणे वेंचलेल्या रायाक व्हड जैत तो दिता आपणे मागलेल्या राज्याक तीर मोगान सांबाळता श्लोक सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता तूंच म्हजें बोळ उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. तुमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताक मरणाचो नाश केलो आनी नवे जिवीत सुवाते मरिफात उजवाडांक हाडले Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मातेवा फरमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या उपरांत लोकांच्या जम्या सरशी जेजू आनी ताचे शिस पावल्ल्या वेळार एक मनीस जेजू सरशी येवन ताचे मुखार सरपडोन म्हणालो सायबा म्हज्या पुताची खाकूत कर ताका मोरलोक आसा आनी इतलो घडामोडी तो घालता की सबार पोवटी तो उज्यांत आनी उदकांत पडटा हांवें ताका तुज्या शिसां सरशी हाडलो पूण तांचे निमती ताका बरो करूंक जालें ना तोवळ जेजून जाप दिवन म्हळें ये अविश्वासी आनी नश्टे संतती केदोळ पर्यंत तुजे सांगाता हांवें रावचें कितलो काळ हांवें तुका सोसून व्हरचें हाडा ताका हांगा म्हजे सरशीन ताका हाडतस जेजून ताका बेश्टायलो आनी देंवसार ताचे तावन भायर गेलो अशें तेच घडये भुरगो बरो जालो उपरांत जेजू एकसुरो आसतना शीस ताचे सरशी येवन विचारी लागले त्या देंवसाराक भायर घालूंक आमच्यान कित्याक जालें ना जेजून जाप दिली तुमचो भावार्थ भोव अस्कत देखून खरेंच हांव तुमकां सांगता एक सासवाच्या कानात इतलो भावार्थ सयत तुमचे थंय आसत जाल्यार ह्या दोंगराक हांगासो उठोवन थंय वच म्हूण तुमी सांगा आनी तो वेतलो
तुमच्यान करूंक असाध्य म्हणचें कितेंच आसचें ना. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, ताबोर गुड्यार जेजो रुपांतर जालो आनी उपरांत तो दोंगर देंवन सकला येता आसतना एक मनीस ताच्या पांयां पडोन सरपडोन मागता, म्हज्या पुताची काकुळट कर, ताका मोरलूक लागल्या. आनी ती पिडा अपोस्तलांक गूण करूंक जावना, कित्याक जेजूस म्हणटा तांचे तें भावार्थ नातलो, भावार्थ अस्कत जाल्लो तांचो, देखून तांकां ती मोरलुकेची पिडा गूण करूंक जालें ना. तर भावार्थ म्हळ्यार कितें? 1900 इस्वेंत 1900 इस्वेंत इंग्लंडाचो एकलो कॅप्टन अर्नेस्ट शेकल्टन म्हणलो, एक सोदना करूंक भायर सरता अंटार्क्टीक आयलँडाची. अंटार्क्टीक आयलँड बारी पयस आनी अत्यंत कश्टाचो आनी अत्यंत थंड आसलो जागो, ताची सोदना करूंक तो भायर सरता ताच्या 20 आनी 8 पंगडाक घेवन. आनी थंयसर वेचें अत्यंत कश्टांचें काम. तुमी टायटानीक फिल्म पळयला जावंक पुरो. त्या टायटानिकाक व्हडलो एक बर्फाचो पर्वत येवन आपटता आनी तें तारून बुडता आनी तातूंत असले सकड नाश जातात. तशें अंटार्क्टीक द्वीपाक वचोंक इतलें कश्टांचें काम की आयसाचे व्हडले व्हडले कुडके येवन तांच्या तारवाक मारचे आशिल्ले. देखून थंयसर सुरक्षीत पावचें भोव कश्टांचें काम. पूण हो अर्नेस्ट शेकल्टन कॅप्टन ताच्या 20 आनी 8 पंगडाक घेवन वेता थंयसर. आनी वेता आसतना थंयसर एक केव म्हणून आसा, ताका म्हणटात एलिफंट केव म्हणून. तांतल्यान पाशार जाता आसतना व्हडलोसो एक आयसाचो कुडको पर्वता बरी येवन तांच्या तारवाक आपटलो आनी तारून थंयसर सिरकोन रावले, मुखारी गेले ना, फाटीं आयले ना. त्या तारवाचो कॅप्टन अर्नेस्ट शेकल्टन ताच्या पंगडाक अशें सांगता, थंयसर एक ल्हानशी बोट आसली, हर एका तारवार एक बोट आसता, बाचावेची बोट. ती बोट कान घेवन तांच्या मदल्या एकल्या कान घेवन तो फाटीं येता. पूण फाटीं वेच्या पयलें तांकां सांगता, हांव वेतलो आनी एक तारू हाडून तुमकां सुरक्षीत जाग्याक पावयतलो म्हणून सांगून तो भायर सरता एकल्या सांगात्याक कान घेवन. आनी तो फाटीं येता आनी सुरक्षीत जाग्यार पावल्या उपरांत तो आनी एक तारू आसा करता आनी त्या वादळाक सांपडलेल्या लोकांक फाटीं हाडूंक, 27 जाणांक फाटीं हाडूंक. वारें वादळ इतलें कठीण आसलें की मुखार वचून जालें ना, फाटीं आयलो. दुसरे पटीन गेलो, फाटीं आयलो. तिसरे पटीन गेलो, फाटीं आयलो. पूण 4थ्या पटी वेता आसतना इतले प्रयत्न करून तो थंयसर पावता. तांकां खंयसर तें तारू आपटोन रावलें की थंयसर. आनी येदोळ ताणें चिंतलें जावंक पुरो. ताणें चिंतलें हे भविश्या मोरान पावल्यात येदोळूच, कित्याक थंयसर ताका पावोवंक 4 म्हयने लागले, भरती 4 म्हयने. पूण थंयसर ताका एक अजाप राखण आसलें, ते सगळे 27 जण जिवंतच आसले, अस्कत जाले पूण जिवंतच आसले. आनी तांकां बचाव केल्या उपरांत तांचे कडेन विचारलें सवाल हेंच, ह्या 4 म्हयन्यांनी तुमी हांगासर कशे ह्या कठीण वातावरणांत, थंडेच्या वातावरणांत कशे जिवंत उरल्यात, खावंक जेवंक समेत ना. त्या दाळ तांणी सांगलें उतर हेंच, आमचो कॅप्टन आमकां हांगा सोडून वेता आसतना ताणें सांगलें, हांव येतलो आनी तुमकां बचाव करतलो. आनी आमी चिंतलें जर तर आमचो कॅप्टन जिवंत आसा, खंडीत जावन तो येतलो आनी आमकां बचाव करतलो म्हणून. आनी ही जावन आसली आमचे पातयेनी आमच्या कॅप्टनांतय. आनी ती पातयेनी खरी जाली. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, ही जावन आसा पातयेनी, हो जावन आसा भावार्थ. जर तर तो आसा, खंडीत जावन तो आमकां येवन बचाव करतलो, त्या पातयेन आमी रावल्या. आनी तशेंच आयच्या वाचपांत आमी आयकलें, तो मनीस ताच्या पुताक जेजूच्या पांयांक सरपडता, पांयांक सरपडून सांगता, हांव तुका पातयेता, तूं मात्र गूण करूंक शकताय.
हो जावन आसा बाळ तूं मात्र गूण करूंक शकताय उरल्या कोणाकी जायना पातयेन सरपडोन उसारचें कित्याक तो मात्र दिवंक शकता आनी हाका म्हणटात पातयेनी मगच्या भावानो आनी भयणीनो आमचो कॅप्टन जावन आसा तो आमचे संवसारीक कॅप्टन पुरो फेल जाता चलवतात तांची पदवी आसा जाल्यार त्या पदवे मुखार तांची पदवी आनी सगळ्यात कितेंच न्ही तो मात्र चोर संगती दिवंक शकता असाध्य जाल्लें साध्य करूंक शकता आनी ताचे कुशीन आमी गुवल्यार तो आमकां हरी एक साध्य करून दाखयता ह्या गुंडेक आमी म्हणटा भवार्थ देखून ह्या भवार्थाच्या देण्या खातीर आज आमी प्रत्येक तरान मागया भवार्थ आमचो त्या एका निजा देवाते चोर संगती साध्य करून दाखोवच्या देवाते आमचे पातयेनी आनी आमचो भवार्थ चडोवया पण भवार्थाक एक अडखळ आसा तेचो जेसू आयच्या वांजेलांत आमकां सांगता जर तर तुमचो भवार्थ एका ल्हान सासवाच्या काना तितलो जाय तर ह्या दोंगरा हंगातान उठोवन वच म्हळ्यार तो वता म्हणून पूण ते दोंगर उठोवन वयचे न्ही ते दोंगर गुडे देवान केल्ले रचल्या बऱ्याकच आमच्या बऱ्याकच त्या बऱ्या सुवातेर त्या जाग्यार आसात पूण दुसरे माउंटन्स दोंगर आमच्या काळजांत आसात ते अडखळ हाडटात आमच्या भवार्थाक ते कसले पर्वत आनी गुडे दोंगर तेंच आमच्या दुबावाचे आमच्या पातकाचे आमच्या रागाचे आमच्या मोसराचे असले दुबाव असले पर्वत आमी नाच करीजे उठोवन कान उडयजे त्या दाळ मात्र आमकां तो आमचो कॅप्टन दिसता आनी आमच्या बचावेक तो येता देखून त्या कॅप्टनाते आमचो भवार्थ आमी चडोवया कित्याक तो मात्र असाध्य जाल्लें साद करूंक शकता आमच्या जिवनांत आमेन आमची दुर्बळीची आयल्यावर सर्ती देणी स्वीकार कर आमची मागणी आमची पवित्र कानी कष्टवावर आमच्या जिनियेसो संतोष तो आमच्या काळजांसो भेटयता धनिया आमची कानी म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या आमनेक आनी महिमेक आमचे नेक्या पवित्र पिच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घे सर्गींच्या बापा तुज्या पुताच्या आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक ह्या वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या ह्या पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता ताचे वरवीं आनी सायबीन मायेच्या विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदेक आमकां बरो म्हण मागता हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय वारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सव काळी आनी सव ते आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो नित्यांकुवार मरयेक आमी नमान करतना एका थाळ्यान आमी तुका वखणटा तुका वंदिता तुजी किर्ती परगडता आपल्या अंकुवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सस्नेक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताच्या उद्देशीं देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वखणटात तांचे सांगती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती करता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं सर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय
सगळी तुकाचे बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मारून सुवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पसत समर्पूंची तेच पर्यंत जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमीस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनशा पसत तें वारावतलें हें म्हज्या उडासाक करात Bawarta gotu pargatuya. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उणो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराकी पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या येजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो दवरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजे सगळ्या मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीक मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकुआर मुरे देवाचे माये सांगाती सांजुजे तिचे पती सांगाती बगेवन दम दुता आनी सवकाळी तुका मांडवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवेदार बापा सर वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडोंदराची आज्ञा मनान दवरून ताणेंच शिकयलेले प्रार्थना आतां आमी धीर घेवन म्हणोवया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे इस्कलेल्या मुक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्थ काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशें नत्रेक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सौर आकांतांतली वाटय वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दम दोतांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं तुमचे सवय आसूं मोगा सुगुर्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती आमी दिवया देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती
ह्या शेळेच्या जेवणाका पयलीं आमी सर्व सुभागी Sumya Durunche Maka Pavana Jautranis Mugalaiki Meltali. Gisanko E8, page 51. Jesu, tu ye kaळजा, tu ye बिडार करूंक तू ये तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागीं ये तू वेगीं ये लागीं ये तू वेगीं ये सोम्या तुझे विने रीते आमचे जिने आमच्या या जिविता तूच ते सर्गीं देणे उगडला दार कर तू बिडा सामसोनी सोडवून दा उगडला दार कर तू बिडार जामसोनी सोडवून अत्रेगाच्या कुमगाराच्या मागणे मोगाळा जेजू मोगळा जेसू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां क्रोस सजरा साय म्हण हांव पातयेतां हांव सर वस्तूं प्रास हांव सर्व संप्रास तुजो चड मोग करतां तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तुये आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जाता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जातां जेजू तुजे तावन जेजू तुजें तावन केदीकच हांवें वेगळोसार जावंक म्हाका सोडी नाका केदींच हांवें वेगळो सार जावं म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन प्रार्थुया भोव खणवळ्या देवा नित्यांकार मोरयेचो संतोषान आज आमी उडास केला आनी सर्गींच्या जेवणांत वांटो घेवन आमी दादोशी जाल्या ताचे वरवीं पातकाचे बोक्साने कुडीची भलायकी आनी आत्म्याचे गटा ह्या संवसारांत आमकां दिवन सर्गींचे मायमेक आमकां पावय म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन वसुन्यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार जशें फूल उदका विणबावता तशें हांव मोरयेन मोरता नवसो केदीस जियेवंक मोच्यान नासतना मोरये मोकाळजा कसली अर्गानी होगला दिलफावो हांवें देवा खुशी म्हजी केदी व्हडली दिल्याक माय सर्गा वयली मोगाळ पुता सोवे अववार मर्या आशिर्वादी आमकां बापाचे पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन